हिंमत आसता करपाची पूण वाटेर वतना खूब अडथळे येतात. सो तेन्ना थोड्यांचो मायेचो हात सपोर्ट जायच आसता. बाकीची सगळी धावपाक शकता, चलपाक शकता, आपुणूच अशें कित्याक? तशें दिसताले पूण आतां ताका कितें म्हणून सांगू. कोणें म्हणटात जन्माक एक तुज्या नशिबाक जर कितें आसा सो तें भोगचें पडटा. थोडे जाता ते म्हाजी बळी आनी भूक असो हातीन धरून किंवा म्हाजें कितें आसतालें हांव आतांचे तुमी कशी बॅग घालता तसली बॅगां नासताली पयलीं. पूण ते बोटवे म्हणून आसताले. त्या बोटवेन हांव घालतालो आनी अशें करून दोनी सायडीक घालून फाटल्यान कळ्ळें न्ही लोक अशें करून घालताले पळय ते हांव फाटल्यान घालतालो. आमच्याकडे लायफान कंप्लेन करपाक खूब कितें आसता की देवान अशेंच आपल्याक कित्याक केलें, म्हजेच कडेन अशें कित्याक जालें आनी बारीक बारीक गजालीचेर आमी देवाक तशेंच आमच्या आवय बापायक शिणात आसता की आपुणूच अशें कित्याक. पूण आयचो जो म्हजो गेस्ट आसा ही हॅज नो कंप्लेन फ्रॉम लायफ. Dr. Vithal Rane, who was detected polio positive when he was 15 months old kid. So let's know about his journey. Welcome to Goa platform, sir. नमस्कार वैभवी. I am so glad that you are here. कित्याक हांवें तुमचे बद्दल खूब वाचलां, खूब आयकलां आनी आतां म्हाका तुमकां पळोवन याद जाता की हांवें ल्हान आसतना तुमकां ऑर्केस्ट्रान पळयल्लें सॉंग म्हणटा आसतना. So I am so glad that you are here and I'm very interested to know about your life journey. तुमचे भुरगेपण एस्पेशली कशें आशिल्लें? हांव एक मिडल क्लास फॅमिलीन जन्म जाल्लो. जातना म्हाजे आवय बापाय प्रमाणे तांची सांगिल्ल्या प्रमाणे म्हाका हांव 9 म्हयन्यार चलपाक लागिल्लो. 9 म्हयन्यार चलतालो. ओके. सो 9 म्हयन्यार मागीर 6 वर्साचो आसतना जोर आयलो खंय. जोर येवन एक 2-3 दिसांनी सगळे पांय दोनी पांय कमरेच्यान लुळे पडले. मागीर आतां ह्या गोश्टीक जाले कितली वर्सां 60 वर्सां जाली. 64ची गजाली. सो ताजे नंतर खूब डॉक्टरांक दाखयले. तेन्ना अशें फॅसिलिटी नाशिल्ल्यो न्ही. सो खूब डॉक्टरांक दाखयले. मागीर तरी कांय जावना. मागीर डॉक्टरान सांगलें ताका तो पोलियो जालो. सो तेन्ना ते पोलियो वॅक्सीन सुद्दां नाशिल्ले आशिल्ले. पयलीं ती इंजेक्शनां दिताली. आतां तरी मागीर ती ओरल पोलियो. सो ते वॅक्सीन दिवना आशिल्ले म्हाका. सो ताजे कारणान एक पोलियो जालो आनी दोनी पांय म्हजे हें जालें पॅरालिसीस टायप जालें दोनी पांय. आनी मागीर हळू हळू मागीर म्हाका जसो उबो रावता तसोच मागीर आवय बापायन बडी दिली चलपाक. सो तेन्नाच्यान म्हाजी म्हळ्यार एक जर्नी तशी चालू आसा. आनीक तशेंच मागीर बालपण हांगा आमचे कुडचड्यार जालें. आनीक मागीर थंय लागींच म्हाका प्रायमरी स्कूल आशिल्ली आनी म्हाजी आवय टिचर. सो त्या मानान म्हाका लागींच स्कूल आशिल्लें. आनी प्रायमरी स्कूल म्हाजे एक गजानन महाविद्यालय म्हणून गजानन थंय त्या स्कुलान जालें कुडचड्यार. बट पोलियो जालो पळय तें कशें कळ्ळें की जाला म्हणून? डॉक्टरान तांकां कळटा न्ही डॉक्टराक तेन्ना. बट फकत जोर आयला जोर ताचे पयलीं तुमी चलपाक लागले. चलपाक लागतालो आशिल्लो खंय 9 म्हयन्यार सगळो गांव धांवतालो खंय अशें म्हणटाले. 9 म्हयन्यार अशें 9 म्हयन्यार चलना म्हूण 9 म्हयन्यार चलपाक लागिल्लो हांव फुल्ल. आनी मागीर 6 वर्साचो आसतना जालें एक गोश्ट. 6 वर्साचो. ओके. सो मागीर जालें. हय मागीर जालें. मागीर तो त्या पोलियो म्हणटा तो तसोच येता जोर येवप आशिल्लो आनी मागीर तो वायरस मागीर नर्व्स एफेक्ट करता. सो म्हाजी ती दोनी थोड्यांक हात जाता थोड्यांक पांय जाता. म्हाजे दोनी पांय आनी कमरेंतल्यान. सो तेन्ना मागीर उबो रावपाक जावना. ते खूब वखदां बिखदां केली खंय तेन्ना अशी हें नाशिल्ली ट्रिटमेंट नाशिल्ली कोण अशें. आतां खरें म्हणल्यार पोलियो इरेडिकेट जालें म्हणटात. कळ्ळें वॅक्सीन दितात. जाता तितलें आतां केसीस खूब कमी आसा. खूब कमी म्हळ्यार ऑलमोस्ट ना म्हणल्यार जातात. म्हणून ते आतां पल्स पोलियो मागीर पोलियो वॅक्सीन हे भुरग्यांक सगळे दितात. सो ताचे खातीर आतां व्हेरी रेअर खरें म्हणल्यार केसीस ना म्हणल्यार जातात पोलियोच्यो. मागीर स्कुलान
स्कुलान कशी आशिल्ली लायफ? स्कुलान 4थी पर्यंत मराठी मिडियम आणि बरें आशिल्लें. म्हळ्यार ल्हान आशिल्ले कारणान चलपाक जातालें तितलें बडी घेवन वतालो, स्कूल करतालो. स्कुलांतल्यान येवप, मागीर थोडे पावसाक मातशे थोडे त्रास जाताले. ते स्कूल आशिल्लें तें मातशें शेतांतल्यान वयचें पडटालें. सो तेन्ना मागीर कोणी आवय बापूय हेल्प करताले किंवा शेजारी हेल्प करताले किंवा भुरगीं म्हजी क्लासमेट कोणी थोडी ल्हान आसतना सुद्दां. सो मागीर हातून कितें आसलें म्हज्या लायफान, कितें फक्त आवय बापूय, भाव भयण ना म्हाका, पूण भाव, मागीर शेजार, हातून म्हाका सगळें फुल्ल सोसायटीचो एक हात आसा. कित्याक तुका हिम्मत आसता करपाची, पूण वाटेर वतना खूब अडखळे येतात. सो तेन्ना थोड्यांचो मायेचो हात, सपोर्ट हो जायच आसता. सो तो म्हाका म्हज्या जन्मा पासून म्हणटा तसो म्हणल्यार मेळ्ळा. पयलीं फ्रॉम माय पेरंट्स, म्हजे आवय बापूय, मागीर भाव, मागीर सोसायटी अशें. मागीर स्कुलींग म्हजें 4th पर्यंत प्रायमरी, मागीर ताजे नंतर हांव सर्वोदय हायस्कूल म्हणटा तें थंय SSC जालें. तें मातशें म्हाका पयस आशिल्लें आमच्या घरा कडच्यान. ते अरावंड 3 किलोमिटर जातालें. सो कशें ट्रॅव्हलिंग कशें तेन्ना अशेंच चलत वचप. हय, 8:15 स्कूल आसतालें. सो 7:00 पावणे 7:00 बी चलपाक लागतालो. आनी वाटेर जर तेन्ना पयलीं लोकां कडेन स्कुटरूय बी नाशिल्ली. पेन जातालो? पेन म्हळ्यार तेन्ना म्हाका तितलें कळनाशिल्लें. कळ्ळें न्ही, यंग आशिल्लो सारको. यंग आशिल्लो म्हणटकीर तितलो पेन म्हळ्यार थांबून वयचें पडटालें. वतालो, पावतालो 8:30. मागीर कितें जालें, मागीर म्हाजी बॅग आसताली, स्कुलाची बॅग बी. त्या मात म्हाजी बॅग कितको जाताली, मागीर म्हाज्या आवयन ते स्कूल आशिल्लें पळय SSC पर्यंत, सेकंडरी स्कूल सर्वोदय म्हणटा तें, त्या स्कुला लागींच फाटल्यान शाळा आशिल्ली. सो आवयन थंय ट्रान्सफर घेतली. सो म्हाजी आवय कितें करताली, बॅग व्हरताली आपले शाळेन, आनी थंयच्यान मागीर ते बॅग धाडून दिताली ती कोणा कडेन, फाटल्यानच सर्वोदय हायस्कूल आशिल्लें. सो अशें करून जालें. आनीक सांजचें मागीर तशेंच बॅग दवरतालो. आनीक मागीर कोणी असो आयलो शॉर्टकट, कोण अशें वयर सकयल रस्ते स्लोप, पूण कशेंय करून हांव ते SSC पर्यंत म्हाजी सर्वोदय हायस्कुलान स्टडी जाली. आनीक तातूंत थोडे एके फावटी वतना कोणी एकटो सायकलीन मेळ्ळो जाल्यार म्हाका घेवन वताले आनी सोडटाले, किंवा सुटले जाल्यार कोणी कामाची म्हळ्यार दनपारची जेवणाक वताले. पयलीं स्कुटरी ना न्ही, सायकलीन कोणी म्हाका थांबयताले, म्हाका फाटल्यान बसयताले किंवा फुडें बसयताले आनी हाडून घरा सोडटाले. अशें पर्यंत SSC जाली म्हजी. मागीर SSC जातकीर SSC म्हाका फर्स्ट क्लास मेळ्ळो. मागीर म्हाका अशेंच फक्त आमच्या सावड्ड्या फक्त गार्डन एंजलीकच हे आशिल्ली फुडें करतले जाल्यार कॉलेज तेन्ना. सो गार्डन एंजल स्कुलाक कितें जातालें, थंय बरो चडाव आशिल्लो. सो म्हाका थंय इट वॉज नॉट पॉसिबल थंय कशेंच एडमिशन घेवपाक. मागीर कितें केलें, आवय बापायन म्हणलें हांगा ट्राय करया, खंय हॉस्टेल आसता थंय. सो म्हाका डेंपे कॉलेज मिरामार, थंय आर्ट्स सायन्स थंय एडमिशन केलें. आनी थंय हांवें हॉस्टेलान रावन 12th केली. आनी ताजे नंतर मागीर म्हाका GMCन एडमिशन मेळ्ळें आनी GMCन हांवें मागीर MBBS केली. ओके. ल्हान आसतना तुमकां आतां आवय बापायन पयलें, पूण जेन्ना एक समज येवपा लागता पळय मनांतल्यान, तेन्ना बाकीचे जेन्ना भुरग्यांक आमी पळयता तेन्ना अशें केन्ना फील जावना की आपल्याकूच अशें कित्याक, बाकीची सगळीं धांवपा शकता, चलपा शकता, आपुणूच अशें कित्याक? तशें दिसतालें, पूण आतां ताका कितें म्हणून सांगू, कोणें म्हणटात जन्माक एक तुज्या नशिबाक जर कितें आसा सो तें भोगचें पडटा. सो अशें मागीर मातशें व्हड जाता तशें कळपाक लागलें म्हाका. पयलीं ल्हान आसतना तशें सगळें अशें कळना की कित्याक म्हाका जालें अशें म्हणून. पूण मातशी समज न्हू कळटकीर कळपाक लागली ना न्ही, कळपाक लागलें. पूण तें मनाकच उरतालें. पूण तातूंतल्यान कितें तरी करपाक जाय ही एक इच्छा आसताली सदांच. मातशें व्हड जाता तशें चड कळपाक लागलें. ल्हान आसतना कळना न्ही, व्हड जाता तशें जसो तूं SSCक पावता, मागीर कॉलेजीक वता, जेन्ना दुसरे भुरगे पळयता
तेन्ना मातशी जाता हें कित्याक जालां म्हणून तो तितलोच एक पार्ट आसता. कित्याक मागीर परत कित्याक अशें जावं ना की कोणी म्हाका त्रास केले अशें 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 ना. त्रास म्हणजे फ्रेंड्स अशें कोणी त्रास करूं ना. थोडे त्रास जाले बट जर म्हळ्यार जे हॅपिनेस आसा ताचे बरोबर त्रास आसा ते खूब कमी आसा कंपेर केले जाल्यार. पण जशें हांवें इंट्रोडक्शनान म्हणलें की तुमी केन्ना कंप्लेन करूं ना म्हणून लायफांतली गोश्टी तेका आसा. शिणला आवय बापाय ना ना आवय बापाय देवाक ना देवाक सदां शिणना. हांवें अजून पर्यंत सुद्दां केन्ना देवाक शिणना. हांव तरी अजून म्हळ्यार म्हाजेर खूब म्हाजो देवाचेर खूब फेथ आसा. सो देवान म्हाका खूब दिलां आनी अजून म्हाका देव दीत आसा. देवान अशें केन्नाच करूं ना की आनी त्रासान पडचो असो केन्नाच जावं ना. म्हाका केन्ना दिसता हांव त्रासान पडटा असो कितें पूण तेन्ना खंयच्यान तरी कितें खबर ना म्हाका एक खंयचो तरी एक गॉड्स ब्लेसिंग म्हणत ना कितें म्हण पूण तातूंतल्यान हांव ओवरकम जाता सदांच. हें म्हाजें सामकें मनांतल्यान म्हणटात तशें सांगपाक सोदता सारको. बट कितें आतां तुमी म्हणटा की देवाचेर फेथ आसा. हय बरोबर. अशें कितें जालां की तुमी मागलां आनी तें डायरेक्टली मेळ्ळां म्हणजे कितें तुमकां याद येता अशी ना पळय सदांच एक्झाम्पल हांव शिकून मागीर प्रॅक्टीस करपाक सुरू केलें. आतां म्हाका दिसतालें म्हाजी प्रॅक्टीस कशी जातली हें जातली तशी जातली कोण येतलो म्हाजे कडेन कित्याक हांव रोखडोच MBBS जालो की रोखडोच मागीर प्रॅक्टीस स्टार्ट केली. मागीर तरी सुद्दां म्हाजी प्रॅक्टीस जुवारीनगर स्टार्ट केली हांवें 1989. सो म्हाजी प्रॅक्टीस इतले क्लिक जाली कळ्ळें न्ही. मागीर परत आनी कितें हर्डल्स आयले पूण अशें आसा की जशी जशी प्रॅक्टीस मागीर खुबशे एकट्याची प्रॅक्टीस पळोवन दुसरे डॉक्टर्स येता बोगस डॉक्टर्स येता कोण कोण येता मागीर कॉम्पिटिशन जाता. पूण अशें जावं ना की देवान तेन्ना सुद्दां साथ दिलो की गव्हर्मेंटाचे पोस्ट आयले कळ्ळें न्ही. सो गव्हर्मेंटाचे पोस्ट येतकीर त्या गव्हर्मेंटाचे पोस्टान 19 पोस्ट कितें तरी आयिल्ले. सो तातूंत हांव एक सिलेक्ट जालो. सो म्हळ्यार परत एक तो एक हें कसो म्हळ्यार फक्त प्रॅक्टीसाचे मोटिवेशन म्हळ्यार डॉक्टर आनी देवान म्हाका आनीक एक वाट दाखयली कळ्ळें. पयलीं हांवें स्टार्ट केली म्हाजी हिम्मतीन हांवें स्टार्ट केली प्रॅक्टीस. कितलीं वर्सां केली आनी 6 वर्सां केली. सो मागीर म्हाका गव्हर्मेंट जॉब मेळ्ळो. परत गव्हर्मेंट जॉब मेळून सुद्दां आजून तुका सांगता म्हाका अजून सपोर्ट असो आसा की देवाचो की म्हाका असो केन्नाच म्हाजेर त्रास जावना की आतां गव्हर्मेंट सर्विसाक जाल्ले पळय हेल्थान जर जालें तांकां हांगा ट्रान्सफर आसता थंय आसता आनी खंय खंय आसता. मागीर आतां सपोज ह्याच जर मडगांव हॉस्पिटलान जर जाल्ले आयज म्हाजे कडेन त्या हॉस्पिटलान भोंवपाकच जायना आशिल्लें. तेन्ना ESI हॉस्पिटल अशें ल्हान आशिल्लें. हांव ESI हॉस्पिटलान जॉयन जातना ESI हॉस्पिटलान जॉयन जालो 95 मडगांव. सो हॉस्पिटल ल्हान आनीक तेन्ना मातशी शक्ती आशिल्ली आनीक जातालें काम करपाक जालें पूण अशें नाशिल्लें की खूब भोंवचें पडटालें. सो हो एक म्हाका देवान म्हणटा तसो इतलोच बाबा तूं जाता तें काम शें दिलें म्हाका. ताजे नंतर मागीर म्हाका म्हाजी ट्रान्सफर जाली सांकवाळ डिस्पेन्सरी. थंय तशेंच म्हाका थंय म्हळ्यार डिस्पेन्सरी म्हाजी पेशंट आयले तपासपाचें मेडिसीन दिवपाचें आनी आतां हांव वास्को ट्रान्सफर जाला. सो वास्को म्हाजी म्हळ्यार तशें म्हळ्यार म्हाका अशें जावं ना की म्हाका खंय तरी डिफिकल्ट काम अशें पडलां म्हणून आनी केन्ना म्हाका मागचें पडूं ना. जायत गेला अशें जालें. इवन तुका सांगतलो जाल्यार इवन शिकतना सुद्दां MBBS शिकतना आज तूं आज जे मेडिकल कॉलेज आसा थंय जर आयज हांवें जर एडमिशन केलें जाल्यार म्हाका जावचें नाशिल्लें. इतलें व्हडलें तें मेडिकल कॉलेज हांव शिकला सकल जे आयनॉक्स आशिल्लें पळय थंय ल्हान आशिल्लें. मागीर हांगच्यान लेक्चर हॉल थंयच्यान परत वॉर्डान वच OPDन वच इतलें ल्हान आशिल्ल्या कारणान जातालें. सो आय कुड मॅनेज इट. पूण मागीर आतां सपोज शिकतले जाल्यार बुक्स जाय लायब्ररीक वचपाक जाय तो ट्रॅव्हलिंग तो प्रवास नो तेन्ना लायब्ररी म्हणल्यार आमची कॉम्प्लेक्सानूच आशिल्ली जी सेपरेट नाशिल्ली कॉम्प्लेक्स तो जो आतां तुमी आयनॉक्स पळयता पळय ते ओल्ड GMC. सो तो थंयच लायब्ररी लेक्चर हॉल सुद्दां आमची कितें खूब पयस नाशिल्ली. एक फाटल्यान आशिल्लें एक 3-4 लेक्चर हॉल आशिल्ली पूण दॅट कूड आय कूड एक्सेस म्हणटात तशें जातालें चलपाक. फक्त कितें जातालें थोडीं भुरगीं बेगीन पावतालीं हांव मातशें लेट पावतालो इतलोच तांचे बरें. पूण GMCन ट्रॅव्हलिंग कशें आसता? GMCन ट्रॅव्हलिंग हांव GMCन शिकपाक लागलो तेन्ना हॉस्टेलान रावतालो बांबोळी हॉस्टेल आशिल्लें. सो पयलीं कितें आशिल्लें फर्स्ट MBBS म्हणटा तें आमकां हांगा आसतालें
खंय आतां जे कॉम्प्लेक्स आसा पळय ती ओल्ड बिल्डींग आसा ती दिनाची बिल्डींग आसा पळय सो त्या बिल्डिंगेन फर्स्ट MBBS फक्त फर्स्ट MBBS मागीर सेकंड MBBS सकाळचे थंय पणजे आसताले सांजचे हांगा आसताले आनी थर्ड MBBS फुल्ली पणजे आसताले सो तेन्ना कितें जातालें हांगा क्वॉर्टर्स आसा न्ही बांबोळी स्टाफाचे सो स्टाफाक घेवन आमचे गाडी आसताली ती गाडी सकाळ पणजे कडेन वताली सो म्हाका कितें करताले म्हाका थंय घेताली आनी म्हाका परत ह्या बांबोळी आतां हॉस्पिटल आसा पळय फर्स्ट MBBS पळय थंय म्हाका सोडटाले थंय देवतालो आनी बस फुडें वताली सो हांव आनी मागीर येतना सुद्दां कितें करताले हांव थंयच चडटालो आनी ती बस पणजे वचून येवन परत बांबोळीत सगळ्या स्टाफाक असो करून हांव येतालो कित्याक तें अशें चलपाक खूब डिफिकल्ट आशिल्लें मागीर हळू म्हाका 3 व्हिलर सायकल घेतली कळ्ळें न्ही 3 व्हिलर सायकल हाडली एक 6 म्हयने जातकीर बेळगांवच्या तेन्ना मागीर ती सायकल घेवन मागीर हांव हांच्या म्हाज्या हॉस्टेलांतल्यान फाटले वाटेच्यान वाट आसून ती आतांची जी MBBS आसा जी आमची GMC कॉलेज आसा पळय MBBS हँड सायकल दोनी हातीन अशें करून चलयतालो 3 व्हिलर फुडें सो तशें करून मागीर ट्रॅव्हलिंग जालें म्हाजें फर्स्ट MBBS आनी सेकंड MBBS मागीर थर्ड MBBS सोडून ती गाडी आसताली आमची GMCची गाडी आसताली सो ताचेर वचप ताचेर येवप सो हो म्हाका व्हडलो त्रास जावन बट तुमकां डॉक्टर जावपाक कितें मोटिवेट केलें कितें मोटिवेशन की तुमी डॉक्टर जावपाक चिंतले कितें आसता एक कोणाक कितें जालें की एक इच्छा आसताच कितें ना कितें आपूण जातलो सो जेन्ना म्हाका इवन म्हाका कितें आशिल्लें हांगा आमच्या डेंपे कॉलेजीन एडमिशन दिना आशिल्लें कित्याक तुज्यान जावचें ना उबी रावन प्रॅक्टिकल करची पडटली आनी हें तें अशें सांगून करतालें पूण मागीर म्हाका ती एक डॉक्टर जावपाची एक इच्छा आशिल्ली पयलींच्यानूच आशिल्ली हांव डॉक्टर जातलो करून अशें करून की कित्याक पांयाक लागून ना आनी कित्याक लागून अशें म्हाका खबर ना पूण एक इच्छा आशिल्ली हांव जाता जाल्यार डॉक्टर जातलो अशें करून सो तें फुडें कशें करून जायत गेलें जेन्ना मनशाक एक फिजिकल डिसेबिलिटी आसता ऑर एल्स कोणतरी स्पेशल चायल्ड बी आसतात पळय तांकां सोसायटी एक वेगळे नदरेन पळयता तें डिस्क्रिमिनेशन खंय तरी जाता सो तुमी तें डिस्क्रिमिनेशन फेस केलां डिस्क्रिमिनेशन फेस केलां पूण जे बाकीच्यान जितले फेस जाता पळय तितले म्हाका दिसता हांवें तितले फेस करूना आसतले मे बी बिकॉज एक मे बी प्रोफेशनल आसा म्हणून कदाचित आसत पूण देर इज डिस्क्रिमिनेशन जाता इवन म्हाका जेन्ना हांव GMCन शिकतालो तेन्ना चलत वचप अशें करून वतना बाकीचे पेशंट किंवा तांचे रिलेटीव पळयत हो कितें करता हांगा अशें आसता म्हळ्यार काकूट करताली अशें पूण तें म्हाका काकूट बी केलें की म्हाका कोणी काकूट केल्ली म्हाका राग येतालो हांव ताका वयल्यान म्हणटालो तूं चूक कित्याक करता हांव वता न्ही हांव करता तुका कितें त्रास अशें सरळ सुद्दां म्हणिल्लें आसा कळ्ळें अशें करतकीर म्हळ्यार तुका हांव करता न्ही हांव शिकता हांगा हांव त्रास काडून कितें करता अशें जातालें पूण हांवें अशें केन्ना लोकांक म्हणलां सुद्दां की हांव करता करनाका म्हणटालो हांव केन्ना कळ्ळें न्ही हांव म्हाजे त्रास काडून करता तूं त्रास फील करनाका म्हणटालो हांव तांकां अशें सो हें डिस्क्रिमिनेशन आसता पूण म्हाका शिकतना अशें सांगतलो जाल्यार म्हाका कोणीच डिस्क्रिमिनेट करूं ना म्हाजे क्लासमेटान करूं ना म्हाजे टिचरांनी करूं ना म्हाका टिचर्साचो म्हाजे क्लासमेटांचो खूब सपोर्ट मेळ्ळा तूं म्हणटालें तशें बुकां कशीं व्हरतालीं व्हडले व्हडले जर्नल आसताले पयलीं कळ्ळें न्ही एटली हांगा आसतना आतां बशीन हांव घेवंक शकता पूण बशी पयलीं क्लासरुमांतल्यान खंय व्हरपाक जाय जाल्यार कोणी म्हाजे फ्रेंड मातशें घे रे म्हणल्यार व्हरताले हांव कितें करतालो थोडे जाता म्हाजी बडी आनी बूक असो हातीन धरून किंवा म्हाजें कितें आसतालें हांव आतांचे तुमी कशी बॅग घालता तसली बॅगां नासताली पयलीं पूण ते बोटवे म्हणून आसताले त्या बोटवेन हांव घालतालो आनी अशें करून दोनी सायडीक घालून फाटल्यान कळ्ळें न्ही लोक अशें करून घालताले पळय ते हांव फाटल्यान घालतालो आनी तशें करून येता आनी जड कितें आसता तशें म्हाजे क्लासमेट आसता ते सदांच म्हाका हेल्पफूल आशिल्ले अशें केन्नाच म्हाका हें करूं ना कोणीच क्लासमेटान की सगळे क्लासमेट धरील ते म्हाजे टिचर्स बट डिस्क्रिमिनेशनाक धरून तुमचे कडेन कितें अशें आसा एक्सपिरियन्स तरी टफ ना डिस्क्रिमिनेशन
डिस्क्रिमिनेशन सांगतलो जाल्यार एक एक खूब वायट गजाल घडिल्ली आसा म्हज्या लायफान ती, पूण हांव नांव सांगना कोणाचें तें. एक बरो मोठो मनीस पॉलिटिशियन आतां नात ते कळ्ळें. असोच म्हाजी जेन्ना जे लायफ प्रॅक्टीस चालू आशिल्ली तेन्ना खंय एप्लाय करतालो, खूब कडेन एप्लाय करतालो. आतां कशे लोक कोणी गेलो की पॉलिटिशियना कडेन वतात काही जॉब जाल्यार गेले जाल्यार म्हाका अशें इन्सल्ट केल्लें आसा की तूं आपल्या कडेन नोकरी मागपाक आयला, जर तुका नोकरी जाय जाल्यार तूं तुज्यान जायना जाल्यार तूं डॉक्टर कित्याक जाल्लो, कळ्ळें न्ही. अशें सुद्दां म्हाका म्हणिल्लें आसा. आनी तेय बी न्ही कितें एक कॅबिनान आपूण एकटोच आसतना बी म्हणूना, ते कॅबिनान बाकीचे खूब जाण आशिल्ले, कळ्ळें न्ही. सो असली ही एक म्हाज्या सामकी मनाक लागपी गोश्ट घडिल्ली आसा, सामकी मनाक सामकी. लेट्स कम टू युअर फॅमिली, की तुमच्या वायफ या भुरग्यांक कितें फेस करपाक पडलें? म्हज्या वायफ आनी भुरग्यांक म्हाका दिसना कितें फेस करचें पडलें, कित्याक वायफाचो म्हाजो खूब सपोर्ट आसा लायफा भितर. आफ्टर माय मॅरेज वायफ एंड माय चिल्ड्रन्स आर माय बॅकबोन्स. हाचे पयलीं म्हणटात तशें लग्न जावचे पयलीं तुजे आवय बापूय, मागीर भाव आनी खूब हेल्प जाला. शिकता बरें, नोकरी मेळटा बरें. जेन्ना म्हजें लग्न जालें तेन्नाच्यान आज पर्यंत लग्ना टायमार काय प्रॉब्लेम ना. लग्न म्हणल्यार म्हजी लव्ह मॅरेज अशें आसा. सो लग्नाक काय प्रॉब्लेम जावंक ना. ओके, सो तुम्ही लव्ह मॅरेज म्हणले, सो तुम्ही सांगपाक शकता की कशें कितें जालें तें? कशें म्हणल्यार हांव जेन्ना प्रॅक्टीस करतालो तेन्ना म्हाजी मिसेस आसा ती म्हाजेच कडेन नर्स म्हणून काम करताली. सो थंयच्यान सुरवात जाली. सो आनी तेन्नाच्यान म्हळ्यार आजून पर्यंत म्हळ्यार देवा देन सगळें कितें मागला तितलें सगळें जाल्लें आसा. आतां ज्यो न्यू टॅक्नॉलॉजीज आयल्यात पळय, म्हळ्यार हँड ऑपरेटिंग कार्स बी, तेजो तुमच्या लायफान कितें इम्पॅक्ट पडला? तो पळय व्हेरी, तुका हांव उलो सांगता तसो देवाचो कसो हे आसा म्हणटा पळय, तातूंत हो एक इम्पॉर्टंट आनीक एक सांगपाक खरें ना. ह्यो सगळ्यो गोश्टी ज्यो आसा न्ही एक देवान घडयल्ल्या भशेन जाल्ली आसा. 87 हांव पास जालो, कळ्ळें न्ही. आनीक ताजे पर्यंत हांव म्हणटा तशें 3 व्हिलर चलयतालो. ताजे पयलीं सगळ्यो ज्यो स्कुटरी येताल्यो नाजाल्यार कितें गाडी येताल्यो त्यो सगळ्यो गियराच्यो आसताल्यो. 1987 नवीनच कायनेटीक होंडा, आतां ज्यो तुमची एक्टिवा आसताल्यो पळय आसा पळय तशी ती एक कायनेटीक होंडा म्हणून आयली आनी विदाउट गियर्स, सगळे हातीर, कळ्ळें न्ही. पांयार कांय नाशिल्लें ताका, दोनी ब्रेक हातीर आनी एक्सलरेट ऑटोमॅटीक सगळी. ही फर्स्ट आयली तेन्ना इंडियन कायनेटीक होंडा. सो ती अशें म्हणूंक शकता की ती म्हाज्याच खातीर जाली काय म्हणून अशी. सो ताका कितें केलें, ताका सायड कार लायली सायडीक. 3 व्हील पयलीं ती शोले पिक्चरान बी आसता पळय तशें त्या टायप ती सायड कार लायली. आनी हांव ती घेवन म्हाका लायसन म्हणून हांव ती जे इंटर्नशीप आसा पळय इंटर्नशीप वेळार म्हाका मेळ्ळी. सो म्हणजे ती सुद्दां पळय हांव जस्ट पास जाला आनी ही एक स्कूटर लॉन्च जाली आनी ती म्हाका चालोवपाक मेळ्ळी आनी हांव तातूंतल्यान म्हाजी एक्सेसिबिलिटी म्हणटा आसा पळय एक खंयच्यान दुसरे कडेन वचपाची तें खूब जालें, बरें जालें. मागीर ताचे नंतर हांव ती स्कूटर ऑलमोस्ट 1997 पर्यंत स्कूटरीनच चलतालो, वतालो खंय वता थंय. इवन मडगांव हांव रावतालो वास्कोच्यान मडगांव कामाक ESI हॉस्पिटलान तसो वतालो स्कूटरी. मागीर 1997 म्हाजो एक फ्रेंड असोच तोय बी पांयान हे आसा, रेजिस्ट्रार आशिल्लो तो पयलीं रिबेलो म्हणून. सो तो आनी म्हाका बरें गूड रिलेशन आशिल्लें. ताणी म्हाका एक दीस फोन केलो, दोतोर म्हणपाक लागलो आपूण गाडी घेतल्या, तूं येवन पळय. आपूण म्हणपाक लागलो पुणा व्हरून ती मॉडिफाय करून हाडल्या, तूं कित्याक घेयना काय म्हणपाक लागलो म्हाका. तो फर्स्ट लायसन मेळपी ताका हँडिकॅप कॅटेगरी, कळ्ळें न्ही, डिसेबल कॅटेगरी. सो मागीर हांव गेलो करपाक चालोवपाक बी, म्हळ्यार कसो चलता ती पळोवपाक. आनी ताणें म्हाका पणजी मागीर एक रावंड मारून दाखयलो, सगळे हँड कंट्रोल सगळे. तातूंत ती आतां सगळ्यो गाडयो ऑटोमॅटीक आयल्या पळय, पयलीं ऑटोमॅटीक गाडयोच नाशिल्ल्यो 4 व्हिलर, सगळ्यो गियराच्यो आशिल्ल्यो.
सो तातूंत तो क्लच ब्रेक एक्सलरेटर एक हाती आनी स्टेरींग एक हाती अशें कशें चलोवप तें म्हाका सांगून ताणें आपली भई करून हाडल्या म्हणपाक आपल्याला लायसन बिसन सगळें मेळ्ळें. मागीर आतां कितें जालें म्हाका तूं म्हणटा तशें डॉक्टर आशिल्ल्या कारणान खंय चड डिस्क्रिमिनेशन जायनाशिल्लें कोणी तो डॉक्टर हा अशें जातालें कळ्ळें. सो वास्को सुद्दां डॉक्टर जाले मागीर हांव स्टेज शो करतालो न्ही तो सिंगींग बी करतालो ताका म्हणून लोक म्हाका खूब वळखताले डॉक्टरच अशें म्हणून सिंगरूय बी म्हणून वळखताले. सो मागीर एक दीस हांव वास्को गेलो आतां म्हणल्यार हांवें घेवपाची चिंतली गाडी 97 फोर व्हिलर जाल्यार पयलीं म्हणल्यार घेतली आनी मागीर म्हणलें लायसन जर दिन जाल्यार हे म्हणून हांव मागीर आरटीओक गेलो तेन्ना असोच आरटीओक गेलो जाल्यार हांव काय वळखनाका पूण ते म्हाका वळखताले. तेणे आरटीओचो इन्स्पेक्टर आशिल्लो नागवेकर म्हणून तो वयल्यान म्हाका म्हणपाक यो यो म्हणपाक लागलो यो यो बस म्हणपाक लागलो कितें जालें तो म्हाका वळखता म्हणजे मागीर आनी कितें मागीर ताका हांवें अशें सांगलें सर म्हणटालें हांव गाडी घेवपाक सोदता फोर व्हिलर म्हाका लायसन मेळटलें न्ही. अरे दोतोर तूं कित्याक भिला यो घेवन यो गाडी तुजी टेस्ट ड्रायव घेवया म्हणपाक लागलो करया एक सर्टिफिकेट जाय ती सर्टिफिकेट तेन्ना जीएमसीन दिताली तेन्ना आमचे जे डॉक्टरान दिली सर्टिफिकेट की ही कॅन ड्रायव मॉडिफायड व्हेहिकल विथ ऑल हँड कंट्रोल्स. सो अशें करून मागीर तेणें गाडी घेतली 97. सो इन डिसेबल कॅटेगरीन हांव सेकेंड खरें पळोवन म्हणपाक गेलो आतां गोंयांत लायसन हे मेळपाक फोर व्हिलर. जशें हांवें स्टार्टिंगाक मेन्शन केलें की हांवें तुमकां तुमचें सिंगींग आयकल्लें म्हणून सो तेजे बद्दल कितें सांगा अबावट म्युजीक अबावट सिंगींग. ल्हान आसतना अशें मातशें एनकरेजमेंट बी कांय मेळूं ना केन्ना म्हणना आशिल्लो हांव म्हाका दिसना कळून कित्याक पूण जेन्ना हांव असो म्हणटालो आसतलो गुणगुण मराठी बी सोंगा तेन्ना ल्हान आसतना पयलीं हिंदी चड. मागीर जेन्ना हांव हॉस्टेलान रावपाक लागलो न्ही 11th 12th तेन्ना हांव असोच हॉस्टेलान आसता न्ही म्हळ्यार तुका तो कितें आसता तो असोच खंय रुमान रावले की इको कसो जाता न्ही आवाज सो तो आवाज म्हणपाक अशें बरें दिसप. सो मोठ्यान म्हणप ते म्हाजो वॉर्डन जो आशिल्लो हाजो हॉस्टेलाचो सो ताणें आयकलें म्हाका आनी म्हाका ताणें मागीर आमचो हॉस्टेल डे म्हणून आसता सो तातूंत म्हाका ताणें म्हळ्यार फोर्स केलो विठ्ठल तूं म्हूण म्हणपाक लागलो. म्हाका चडशे राणे कोण म्हणनाशिल्ले म्हाका विठ्ठलच म्हूण सगळ्यांना नांव पयलें जातालें आदी म्हाका क्लासीन सुद्दां म्हाजे सगळे विठ्ठल म्हणटा. सो विठ्ठल तूं घे हांव आतां म्हणपाक हॉस्टेल डे तुवें म्हणपाकूच जाय म्हणपाक लागलो. सो तेन्नाच्यान म्हळ्यार म्हणपाक शकता की हॉस्टेलांतल्यान म्हाजी सिंगींग लायनची अशी सुरवात जाली. थंयच्यान मागीर आमचे गॅदरींग कॉलेजीची गॅदरींग ताजे पयलीं हांवें केन्नाच किंवां स्कुलाक म्हणूना खंय म्हणूना म्हणटा ते 11th 12th जे धेंपे कॉलेजीन सुरवात जाली पळय मागीर थंयच्यान इंटर कॉलेजिएट कॉम्पिटिशनाक वचपाक लागलो. मागीर ताजे नंतर जीएमसीन एवरी इयर गॅदरिंगाक 5 वर्सान तीन वर्सां फर्स्ट प्रायज मेळ्ळें आनी मागीर तेन्ना तेन्ना हळू मागीर कॉम्पिटिशनां स्टार्ट जाल्लीं कळ्ळें न्ही ऑल गोवा सिंगींग कॉम्पिटिशन म्हणून आनी कितें अशें करून. सो म्हाका दिसता 1983 कितें तरी म्हाका एक म्हळ्यार सगळ्यांत बरें टॉप गोवा कल्चरल एसोसिएशन आसता पळय गोवा कल्चरल एंड सोशल एसोसिएशन तांचे म्हाका थर्ड प्रायज मेळ्ळें. थर्ड प्रायज म्हळ्यार कित्याक ते म्हणल्यार आतां मेल कॅटेगरीन फर्स्ट आशिल्ली कळ्ळें न्ही. इट वॉज कंबायन मेल आनी फिमेल कॅटेगरी कंबायन आशिल्ली तेन्ना सो फर्स्ट आनी सेकेंड फिमेल आशिल्ली. सो थर्ड प्रायज म्हाका तेन्ना सो दॅट वॉज चेंज इन म्हणटात तशें म्हाज्या लायफाक इन सिंगींग म्हळ्यार स्टेजीर परफॉर्म करून बरो कॉम्पिटिशनाक. तेन्ना तो कोण जला लागा म्हणून एक्टर आशिल्लो पळय पान पराग बी एडवर्टायज करतालो तो जला लागा सो ताज्या हातीन म्हाका तेन्ना प्रायज मेळिल्ली ती अजून ट्रॉफी म्हाजे कडेन आसा. 90क मागीर ते ऑर्केस्ट्रा 7 स्टार म्हणून जेन्ना 90च्यान स्टेज ऑर्केस्ट्रा म्हणटा ती चालू केली 1990 ती 2017 पर्यंत स्टेज शो केल्या. ताच्या नंतर ना आतां कितें जाता म्हणटा आतां म्हाका सिंगींग करपाक उबें रावपाक 5 मिनटां वयर उबें रावपाक त्रास जाता सो म्हणून मागीर हांवें हळू म्हाजी पांय हो पांय वेट घेयना सो ताजे कारणान हांवें मागीर तें हळू कमी केलें वचपाचें. मागीर आतां सुद्दां म्हाका खूब चलपाक एजी जाल्या सो दॅट इज वन ऑफ इट. पयलीं यंग आसतना खंय वतालो कसो स्टेजीर चलतालो
गाडी खंय पार्क केली वचून चलत वचपाक पण मेळटा. केन्ना कितें एक्सिडेंट बी जाला असो चलता चलता? एक्सिडेंट आनीक एक सांगतलो जाल्यार आनीक एक व्हडली गजाल हे आसा एक्सिडेंटाची. 1988 एक म्हाका व्हडलो एक्सिडेंट जाल्लो आसा, मेजर एक्सिडेंट. ही जी तुका वदोळ सांगल्या हांवें स्कुटर कळ्ळें. 87 स्कुटर घेतली. 88 हांव असोच हे पेंजिम्युथाचे कॉम्पिटिशनाक हे आशिल्लें कितें आमचें सिलेक्शन आशिल्लें संडे. सो त्या सिलेक्शनाक हांव वतालो. आनी आतां तुमी बांबोळीच्यान तो पयलींचो जो रोड आसा पळय कालापुरा वचपाचो सकयल्यान बारीक, आतां हायवे जाला न्ही, पयलीं तो वतालो. सो त्या रोडार बारीक आशिल्लो रोड आनी हांव आनी म्हाजी कजन वतालीं आमी. जाल्यार कितें जालें, एक फुडें गाडी आशिल्ली बस आनी ताजे फाटल्यान हांव वतालो. आनी ते बशीन त्या फुडें सकयल ते एक ग्रीन व्हॅली म्हणून बार एंड रेस्टॉरंट आसा पावपाक कालापुरा. तेका सडनली ब्रेक मारलो फुडले गाडी बशीन. सो हांव ताजे फाटल्यान वलो, पूण फाटले बस फाटल्यान आनीक एक बस येताली पळय तांचें तें कॉम्पिटिशन कोण पॅसेंजर चड मेळटा. सो ताणें हाडून म्हाका धक्को दिलो आनी परत फुडें व्हरून हांव दोनी बशी मदीं आमी सँडवीच जाली. दीस वॉज जस्ट वेन आय वॉज डुईंग माय इंटर्नशीप कळ्ळें. सो तातूंत म्हाजी कजन आय लॉस्ट माय कजन. सो हे एक. आनी हांवें ऑलमोस्ट 9 months इन द हॉस्पिटल म्हणल्यार जाता. 9 months? ऑलमोस्ट 9 months. म्हाका हांगा पांयाक फ्रॅक्चर जाल्लें, मागीर म्हाका हांगा फोव जाल्लो. म्हाका मेजर इंजुरी जाल्ली म्हणटा ती पोटाक जाल्ली. ती पोटाक जेन्ना जे दोनी गाडये मदीं सँडवीच जालो पळय, कितें गाडयेच्या नर्स म्हाका दिसता म्हाजे स्कुटरीची कितें तरी हँडल येवन पोटाक बसली. सो काय पोटाक वयल्यान कांय नाशिल्लें, पांय ओके, कमरेक अशें मार लागले, हो पांय फ्रॅक्चर जालो परत. पूण हे म्हाजी हे आसा ते पांय आसा ती हाका लागून न्ही, एक्सिडेंटाक लागून न्ही, पोलियो. म्हाका हांगा जातकीर मागीर म्हाका तेन्ना हांव थंय शिकतालो आनी इंटर्नशीप डॉक्टर जाल्लो न्ही ऑलरेडी. सो मातशें म्हाका सपोर्ट आशिल्लो थंय, डॉक्टर्स धरी ते म्हाजे सगळे सर, म्हाजो डीन तेन्ना आशिल्लो तो. सो 2-3 दिसान हांव म्हळ्यार सिरियस जालो. म्हाका नाकांतल्यान तोंडांतल्यान ब्लिडींग जावपाक लागलें आनी मागीर हिमोग्लोबीन केम टू 4. सो रक्त घालता घालता तितलें रक्त ना जाता. मागीर आज कालचेच तशें अल्ट्रासावंड, सिटी स्कॅन कांय नाशिल्लें तेन्ना 88. सो तेन्ना मागीर तांणी डॉक्टरान म्हाज्या सरांनीच ताका कितें तरी पोटाक इंजुरी जाली भितर खंय तरी. सो म्हणून म्हाका मागीर एमर्जन्सी ऑपरेशन केलें. ऑपरेशन केल्यार म्हाज्या भितर जो इंटेस्टायन आशिल्लें तें रप्चर जाल्लें. रप्चर जावन अशें आशिल्लें की ते इंटेस्टायनाक खूब लेयर आसता, तातूंतले एक लास्ट लेयर आशिल्लो तो फुटपाचो आशिल्लो. ते बाकीचे येवन थंय येवन ताका सपोर्ट दिले बाकीचे ऑर्गन. सो तो जर फुटला जाल्यार इन्फेक्शन जावन मनीस वाचपाचे चान्सीस व्हेरी लेस. सो तो एक देवाची दया म्हणटात तशी कृपा. सो ती तातूंतल्यान हांव भायर सरलो. असो तुमी लायफान खूब कितें अचीव केलां जे मे बी नॉर्मल मनीस सुद्दां करना, इतलो स्मार्ट वा इतलो एक्टिव्ह नॉर्मल मनीस सुद्दां आसना. सो आतां कितें नेक्स्ट ड्रीम कितें, नेक्स्ट गोल कितें लायफान? आतां पळय, नेक्स्ट ड्रीम म्हाजें एक सिंगींग म्हाजें जालें म्हणटा तशें. आतां हांव घरा कडेन प्रॅक्टीस कितें स्टुडियो करून घरा कडेन प्रॅक्टीस करता. पूण म्हाजें मेन आतां म्हणटा तशें पॅशन म्हणटा जाल्यार ड्रायव्हींग. कळ्ळें. हांव ड्रायव्हींग म्हणटा 1997च्यान 4 व्हिलर ड्रायव्हींग करता. तेन्नाच्यान म्हाका दिसता हांवें अजून पर्यंत आतां हांवें 4-5 गाडी चेंज केल्यो. पयलीं 2 800 घेतल्यो, तेजे नंतर वॅगनार घेतली, सनी घेतली आनी आतां न्यू म्हणटा ती मॅग्नायट घेतली हांवें. सो पूण हे सगळे जर टोटल किलोमिटर्स जर पळयत तूं जर 97च्यान हांवें म्हाका दिसता अरावंड 5 लाख किलोमिटर चलल्या गाडी चलयल्या हांवें म्हाज्या ह्या 97च्यान 5 लाख किलोमिटर सुमार चल. कित्याक हांव इवन फॅमिलीक आतां सुद्दां हांव खंयूय घेवन वता तांकां. आतां पयलीं कितें जातालें, गाडयेच्यान देवन चलपाक जातालें. आतां हांव कितें करता, गाडये फाटल्यान म्हाजी व्हीलचॅर घालता. आतां म्हाजो चलो व्हड आसा, तो म्हणटा डॅडी तूं यो. हांव जरी गाडयेन बसलो जाल्यार म्हणटा ना तूं यो, आपूण तुका व्हरता न्ही म्हणटा. सो असो सपोर्ट आसा. सो
मागीर व्हीलचॅर घेवन आतां हांव खंय सुद्दां मॉलान गेलो आनी कितें सो हांवें पळय ट्रॅव्हलिंग गाडयेन म्हाज्या तिरुपती 4 फावटी तिरुपती गेला, 3 फावटी शिर्डी गेला गाडी घेवन, कळ्ळें, नाशिक गेला, महाबळेश्वर, मागीर पुणा, बॉम्बे, बेंगलोर. आतां म्हाजी अशीच गाडी घेवन कोणी म्हाका एक बरो सपोर्ट जर मेळत जाल्यार म्हाका लेह लडाख सुद्दां वचपाची अशी इच्छा आसा गाडी घेवन, पूण सपोर्ट जाय ताका मातशें. आतां सपोर्ट जाय कोणाचो तरी, कित्याक जरी तुजी कॅपेबिलिटी आसली तरी गाडयेन सपोर्ट दिवपाक जाय न्ही. फाल्यां खंय गेलो आडे गेलो सो अशी एक इच्छा आसा. म्हळ्यार ट्रॅव्हल करपाची, खूब गाडयेन ट्रॅव्हल करपाची एक म्हाजी इच्छा खूब आसा. जे डिसेबल्ड लोक असतात पळय, जे डिस्करेज जाता, जर भुरगीं ऑर मिड एज जी आसता ती, जी कोण डिस्करेज जाता बाय द एटिट्यूड ऑफ सोसायटी, तांकां तुमी कितें सांगपाक सोदता? डिस्करेज जावपाक तूं म्हणिल्लें तशें थोडीं जाणां काकूट करतात किंवा डिस्क्रिमिनेट करतात, तेन्ना आपल्याक जर सेल्फ कॉन्फिडन्स जर आसलो जाल्यार डिस्करेज करपी जे आसा पळय ते फाटीं सरता आनी आपल्याक सेल्फ कॉन्फिडन्स जर आपूण करपाक शकता, हे जर एनी डिसेबल पर्सना भितर जर असले तो लायफान कितेंय करूं शकता. आतां तुका म्हणल्यार आतां खूब एसोसिएशन्स जाल्यात, गव्हर्मेंटाचो सपोर्ट मेळटा. आमकां तेन्ना वेळार कांय नाशिल्ली. इवन पर्पल फेस्ट, हय तेच सांगता, पर्पल फेस्ट जाले, आतां तांणी सेपरेट डिपार्टमेंट केल्या, आतां डिसेबिलिटी कमिशनर म्हणून अपॉयंट जाल्या, मागीर डिसेबिलिटी खूब ग्रुप्स जाल्या. सो तातूंत ते नवीन नवीन डिसेबल पर्सनाक आतां म्हाका कोणी कॉन्टेक्ट जालो, हांव मागीर तांचो नंबर दिता तांकां, तूं ह्या मनशाक एड कर. आमचो डिसेबल ग्रूप आसा, 2-4 ग्रूप आसात. सो तातूंत कितें तरी कितें एक्टिविटीज आसा जाल्यार त्यो डिस्कशन जाता. आनीक तातूंत भितर स्पोर्ट्साचे आतां नवीन पॅरा गेम्स म्हणून जाल्यात, तातूंत म्हाकाय चान्स पडलो टेबल टेनीस हे करपाचो. सो हांवें केन्ना टेबल टेनीस केन्ना बॅट केन्ना हातीन घेवन आपूण त्या व्हीलचॅराक हांव 3 फावटी डिस्ट्रिक्ट लेवलाचेर फर्स्ट प्रायज घेतली. सो हे कितें आसा, हे थोडे ग्रुप आसात आमचे डिसेबिलिटी ग्रुप्स, मागीर डिसेबिलिटी कमिशनर, हे खूब नवीन नवीन भुरग्यांक जे डिसेबल आसात तांकां मोटिवेट करतात टू कम आउट, कळ्ळें. आनी आपलोय कितें तरी हो आसा, आपली इच्छा आसा किंवा आपले टॅलंट आसा ते लोकां भितर दाखोवपाक तांकां खूब आतां चान्स मेळटा. पयलीं हे सगळें नाशिल्लें, आतां लोकांक खूब एनकरेज मेळटा. आनी ताचो फायदो म्हाका दिसता जे पर्सन वीथ डिसेबिलिटी आसा पळय तांणी घेवपाचो, जरूर घेवपाचो. गव्हर्मेंटाच्यो जितल्यो फेसिलिटी आसा, आनी गव्हर्मेंटान सुद्दां आतां नवीन नवीन आनी स्किमी काडून कितें काडून हांकां आपले पांयार, कळ्ळें, सेल्फ डिपेंडंट जावपाक हेल्प करपाक जाय. सो येस, दॅट इज इट. थँक्यू सो मच. तुमी कितें सांगपाक सोदता लोकांक जाल्यार? ना, हांव फक्त एकच सांगपाक सोदता की पर्सन वीथ डिसेबिलिटी हांकां काकूट नाका, तुमचो सपोर्ट जाय. हांव म्हणटा तसो की सिंपथी नाका, तांकां एम्पथी म्हणटा ती इम्पॉर्टंट आसता. तुमी जेन्ना तांकां सपोर्ट दितले तेन्नाच जी आमचे पर्सन वीथ डिसेबिलिटीज जे आसा पळय ते आपल्या लायफान कितें तरी करपाक फुडें सरतले आनी दे वील बी इंडिपेंडंट इन देयर लायफ. थँक्यू वैभवी, म्हाका आपयले बद्दल हांव तुजें देव बरें करूं. थँक्यू, तुम्ही आयले म्हणून.